Like, subscribe and get notified. The opposition has submitted a 12-point letter to the Speaker Om Birla, ruling that the Prime Minister is not present in the House and microphone are switched off when important points are raised by the opposition, South Goa Member of Parliament Captain Virieto Fernandes stated. He also claimed that from 2019 a Deputy Speaker has not been appointed in the Lok Sabha. He also complained that discussions on key ministries were not allowed and there was no accountability of the central government. From 2019, 2019 Deputy Speaker Lok Sabha appoint kello na, which is very, very bad for democracy. And Article 90 of the Constitution सांगता करपाकूच जाय Deputy Speaker, आसपाकूच जाय म्हणून. तरी पण तांकां दिसता की ते 2014 आनी 2019 कितें करताले ते आतां करतले म्हण आतां जायना. तांची दाव खपना आतां पार्लमेंटान. त्या खातीर प्रधानमंत्री येना. तो आयलो की आमी ताका क्वेश्चन करता. तो भिता ही कॅनॉट फेस अस. नेहरू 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 म्हणून 10 वर्सां 11 वर्सां काडली. आतां ताका विचारता तुवें कितें केलां? ताका सांगपाक कांय ना. फक्त वचोन वचोन ते ट्रम्प आनी त्या लिडरांक पांयां पडप तितलेंच. दुसरें, लीडर ऑफ ऑपोजिशन एक कन्वेन्शन आसा की रिपीटेडली ताका उलोवपाक दिना स्पीकर. when a leader of opposition, that means सगळे ऑपोजिशनाचो तो लिडर भासाभास जावपाक जाय. स्पीकर ताका न्यूमरस ओकेजन ताका उलोवंक दिवना. कित्याक कांय एक्सप्लेनेशन दिवप ना. तिसरें म्हळ्यार मायक्रोफोन. जेन्ना लिडर ऑफ ऑपोजिशन जावं दुसरे लिडर्स ऑफ अदर पार्टीज ऑपोजिशनाचे ऑर मेंबर ऑफ पार्लमेंट उलोवपाक उठता, उलोवपाक लागले, जेन्ना ते सारके असले पॉयंट काडटा जे सरकाराक माल पडटा, सोदपाक जायना, तांचे मायक स्विच ऑफ जाता. सो की मिनिस्ट्रीज आसा ताचेर ते हाडीत ना. डिफेन्स इज वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टंट, ते हाडूंक ना. अशें डिमांड फॉर ग्रांट जे मेन मिनिस्ट्रीज आसा ते हाडिनात. बिकॉज गव्हर्मेंट फील्स अनकम्फर्टेबल की ओपोजिशन क्वेश्चन करतले म्हणून. हातून अकाउंटेबिलिटी ना. आमी इश्यू रेज करता. अशें हांवें रुल्स आहा त्या रुली प्रमाणे हांवें लास्ट 2 विकांक डेयली हांव नोटीस दिता. खुबशे इश्यूज आसा. जावं आमचे एड्युकेशनाचे जे एप्रिलान स्टार्ट करता 1 एप्रिलाचेर तो इश्यू. ओल्ड गोवाचो इश्यू जो जालो. आनी अशे खुबशे जे गोंयचे आसा. वॉटर शॉर्टेज, म्हादय जे डायवर्ट करपाचो सगळो प्रयत्न आसा. हे सगळे इश्यू हांव नोटीस दिता. इट इज ऑन रेकॉर्ड. सो सम आर ऑफ अर्जंट नेचर. आमकां आतां अर्जंट हाचेर भासाभास जावपाक जाय.